पूण आयज म्हाका एक संदी गावली की हांव बाब रितेश नायक त्यांचो वाडदिवसाचे बद्दल सांगपाची एक संदी गावली की तेंच्यांनी बी आपलें काम आपले वडिलां सारकेंच करचें आनी नांव राखचो आनी नांव बरो वयर सरचो आनी आमी पळयत येयला की तो खरेंच काम करता. बाब रितेश नायक एज अ चेअरमॅन फोंडा म्युनिसिपल कावन्सील तो एक बरेच कामां करता आनी फुडेंय करतलो तो ते जावन ताका शुभेच्छा दिता. देव बरें करूं. रितेश रवी नायकच्या वाडदिवसाचो आयज निमित्त हांव रितेश रवी नायकाक भरगोच शुभेच्छा दितां. एक नगराध्यक्ष आसल्यान आयज कुर्टी खांडेपार पंचायत तशेंच फोंडा नगरपालिकेन रितेश रवी नायकान खुबश्यो उदरगतीच्यो कामां आपल्या दोळ्या समोर दवरून त्यो यशस्वी करून घडयलेल्यो आसा. कालूच आमी रिटेनिंग वॉलाचें इनॉग्रेशन केल्लें आसा कुर्टी खांडेपार पंचायतीन. आमगेले आदले मुख्यमंत्री तथा आयचे कृषी मंत्री सर रवी नायक ज्यांच्या विजना अंडर ज्यांच्या हेज्या इन्स्ट्रक्शना अंडर रितेश रवी नायकान तेंगेली जें विजन आसा तें फुडें व्हरपाक बरे भशेन फोंड्यान काम केल्लें आसा. हांव ह्या वाडदिवसाच्या निमित्त तांकां फुडें बरें आयुश्य आनी तेंचे जी कामां आसा तितून यशस्वी जावन येवचें अशें हांव देवा कडेन मागतां. दीपक देसाई, काउन्सिलर ऑफ वॉर्ड नंबर 9. आज आमचो चेअरपर्सन श्री रितेश नायक हाचो आज वाडदिवस आसा. हांव ताका वाडदिवसाची शुभेच्छा दिता. आज आमी पळोवंक की फोंड्याक सगळे कडेन कामाचें काम भरपूर काम रितेश सरान काम चालू केल्लें आसा. आमचे स्मशानभुमीचें रेनोवेशन चालू आसा. मार्केट कॉम्प्लेक्स, मागीर शास्त्री हॉल, मागीर आमच्या म्युनिसिपालिटी सायडीक व्हडलें 6,000 स्क्वेअर मिटर जागा आसा. थिंगा वॉकिंग ट्रॅक, मागीर दुसरें आमचे खूब अशी नंतर शांतीनगराक एक वॉकिंग ट्रॅक केल्लें आसा. कुडचडकर नगरीक गार्डनाचें काम चालू आसा. मागीर ID कडेन तेजें गार्डन फाल्यांचें ओपनिंग आसा. अशें सगळे कडेन तेणी आज बरें काम तेजें चालू आसा. तेन्ना हांव फुडें तेजी बरें अशें आनी फुडें हेणी काम करून ताका फुडें तेजी हें बरें जावचें अशें हांव तेजेर मागतां आनी ताका वाडदिवसाची शुभेच्छा दिता. म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन बाब रितेश नायक हांचो वाडदिवस आनी हांव देवा कडेन मागतां की तांकां देवान बरें आयुश्य आरोग्य बरें दिवचें. कित्याक तो जे प्रमाणे पळय काम करता, एप्रील 2022 ह्या म्हयन्याक तो नगराध्यक्ष जालो म्युनिसिपालिटीचो आनी आतां पर्यंत सेकंड टायमाकूच तो जिखलो आनी परत नगराध्यक्ष जावन आतां जवळ जवळ ताका 1.5 वर्सां जाल्लीं आसा. आनी तेच्या कारकिर्दीन तेणें जी कामां डेव्हलपमेंटाची केल्यात ती सगळ्यांक आज म्युनिसिपालिटी एरियेक आमकां दिसता. कित्याक हांव स्वता तेजे वांगडा भोंवपी आनी म्हणून म्हाका खबर आसा. आज जो पयलो म्हणटा हांव जो आज तेणें पयली प्रथम ती शेड आज मार्केटांक जे गरीब लोक आमचे बावडे जे मार्केटांत धंदो करपाक सामके मुड्डेवयले पोतान सावयवेरें म्हणा जावं हे सगळे वाठारांचे तालुक्याचे लोक जे दुर्भाट नागापूर मडकय सगळे लोक येवन जे भायर वता बसताले तांकां तेणें शेड प्रोवायड करून येदी व्हडली दिली. जवळ 1 कोटीची शेड ती आनी शेड करून आज ते लोक बरे वेवस्थीत सगळे बरो धंदो करतात थंय बसून. ताजे उपरांत तेणें आज जे मसण जे आमी क्रिमेटोरियम म्हणटा क्रिमेटोरियम तेणें फाटी लागून सामकी जवळ जवळ रिनोवेशनाक 1 कोटी 20 लाख सुमार अशें अमावंट आसतलो तो. ते प्रमाणे ती बी आतां पूर्णत्वा कडेन येयल्ली आसा. तेजें काम बरें जालां तुमी पळोवंक शकता. आनी बाकीच्यो ज्यो म्हाज्या वार्डान सुद्दां जावं गटर आसूं जावं मागीर म्हाका सदांच तेणें प्रायोरिटी दिल्ली आसा. गटर आसूं जो डेव्हलपमेंट करपाक म्हाज्या वार्डान तेजो खूब मोलाचो हातभार आसा. आमचे गोंय राज्याचे आदले मुखेलमंत्री तशेंच एग्रीकल्चर मिनिस्टर बाब रवी नायक हांणी तर आयज फोंड्याचो सगळो डेव्हलपमेंट तेंच्याच कारकिर्दीन जाल्लो आसा. आनी बाब रितेशाकूय बीन तशेंच तेंचे पावलार पावल करून रितेश बाब काम करता. आनी ताका अशेंच जे आतां हांव म्हणटा तशें आज जी इवन तो हांगा वचून तूं पळया जे आमचे डांगी स्कूल जे आसा पळय किड्स नॅस्ट स्कूल आसा थंय वचपाक मदीं हे शांतीनगराच्यान तांकां ते मदीं व्हाळ लागतालो आनी तो सामको इतलो खराब परिस्थिती आशिल्लो. तो ताणें परिस्थिती ती वळखून
तेणें रोखडो ताबडतोब तेजो एस्टिमेट करून रोखडो पास करून हाडून आज तें काम जाल्लें आसा आनी आयज बड्डेक तेजें तें म्हणजे उद्घाटन तेजें आज बड्डेक दवरलां आनी आज तें जाता उद्घाटन अशें कितें तरी बारीक बारीक अशें सगळ्या वार्डांनी तेजें काम चालूच आसा आनी हांव देवा कडेन इतलेंच मागतां की तेका देवान बरें आयुश्य आरोग्य परत एकदां मागता की तेका देवान बरें आयुश्य आरोग्य दिवचें कित्याक अशीच लोकांची सेवा करपाक आनी तेजी राजकीय वाटचाल जी आसा ती अशी फुडें बरी जावची आनी तेका सुयेश तेजें चिंतिता आनी आज रितेश नायक चेअरपर्सन फोंडा म्युनिसिपल कावन्सील हेंचो वाडदीस हांव तांकां वाडदिवसाची शुभेच्छा म्हणटा फोंडेचे चेअरपर्सन जावन तेंच्यांनी फोंड्याचो जो डेव्हलपमेंट केला तो खरेंच खूब एप्रिशिएट करपा सारको आसा हांव तांकां देवा कडेन अशीच काम करपाची शक्ती दिवं आनी तांकां अशीच बरी बुद्धी दिवं आनी जे यंग आमचो सोशल वर्कर रितेश नायक ही जी कामां करता फोंड्या खातीर ही खरीच बरी आसा आनी अशीच तेजी वाटचाल फुडें व्हरूं आनी परत एकदां तांकां बड्डेची शुभेच्छा दिता आनी